डिफरंट प्लेसींतल्यान आसा. थोडी आसा आमची क्रिस्टियन फॅमिलीज आनी थोडी आसा आमची हिंदूज फॅमिलीज. सो फस्टच आसा सो वेंडे एंड वेनिसिया कशें जालें तुमचें? एकदम बरें जालें. वी वूड हायली रेकमेंड सोनिया ब्युटी क्रिएशन्स. सो फ्रेंड्स, भायर सरताचे टायमार जालो सगळ्यांचो. हेअर आर्टिस्ट गेले आनी करतना बी हांव शूट घेवपाक पावूना. Thank you so much, Sonia, for this beautiful makeup. Loved it. Best. हॅलो फ्रेंड्स, व्हेरी गुड मॉर्निंग. वेलकम बॅक टू अ न्यू ब्लॉग. सो फ्रेंड्स, ह्या ब्लॉगान तुमकां न्हू जायती तरेची न्हू जायती क्लायंट दिसतली जी डिफरंट प्लेसींतल्यान आसा. थोडी आसा आमची क्रिस्टियन फॅमिलीज आनी थोडी आसा आमची हिंदूज फॅमिलीज. सो फस्टच आसा आतां तुमकां दिसतली ती हांव पर्वरीम गेल्लें, हिंदू फॅमिली, श्रद्धाची फॅमिली ती. सो ते दिसा तेंचें कोणाचें लग्न आसलें, सो तांकां रेडी केलें. आनी मागीर कित्याक एकदां कितें जाता, एकूच दिसाक मोर दॅन वन आसता न्हू बुकींग. सो शूट करपाक बी टायम मेळना, धांवचें पडटा. सो जस्ट हांव तेंचेच शूट करता आनी वयता. इंट्रोडक्शन बी कांय घेवपाक मेळना. सो ताका लागून लास्ट विडियोनी तशेंच जालें. थोडे क्लिपिंग्स एड करून एक 4-5 क्लायंट तुमकां दाखयले. सेम वे हितूनय बीन नेक्स्ट फॅमिली आसा आमची वेंडी आनी वेनिसियाची फॅमिली. ती UK आसता आनी तेंचे भयणीचें लग्न आसलें. सो तेंच्या फॅमिलीक हांवें रेडी केल्ले. तेंचे 1-2 लूक तुमकां दिसतले आनी तेणी म्हाका बरो रिस्पॉन्स दिलो. सो हांवें तांकां ऑलरेडी थँक्यू म्हणलां, बट वन्स अगेन थँक्यू सो मच. सो चला तर फ्रेंड्स, फूल व्हिडिओ पळयात. डिफरंट लूक तुमकां दिसतले.
सो वेंडी एंड वेनिसिया कशें जालें तुमचें? एकदम बरें जालें. We would highly recommend Sonia Beauty Creations as she has done the best job ever on us. She is the best. सो मच थँक्यू. आनी इतलो तुमकां गोडगोड आहा ऑलरेडी ब्लेसिंग स्टार्ट जावपा येयली तरी सुद्दां तुवें म्हाका हें केलें की आपूण रिव्यू दिता म्हणून. सो थँक्यू सो मच. ग्रेटफूल तुमकां हांव. आनी तुमी थिंगा रावन सुद्दां मुगे चॅनलाक इतली लायक कोताय सपोर्ट कोताय थिंगाच्यान विडियोज मुगे चोयताय थिंगाच्यान म्हाका बुकींग केलें. सो थँक्यू सो मच फॉर ट्रस्टींग माय वर्क. आनी आंटी तुकाय थँक्यू. वेनिसिया थँक्यू सो मच. Thank you so much to We you loved too. it. We loved it. We love थँक्यू this. थँक्यू And we're very happy. थँक्यू. सो फ्रेंड्स भायर सरता ते टायमार जालो सगळ्यांचो. म्हणजे हेअर आर्टिस्ट गेले आनी करतना बी हांव शूट घेवपाक पावूना. फायनल लूक थोडे आसा बट मेन आसा पळय न्हू जी सिस्टर्स म्हळ्यार ब्रायडाची सिस्टर्स जी दोग जाणां वेनिसिया आनी वेंडी ती UK आसता. ती वेंडी म्हणटा पळय सो ती एक सिस्टर आनी हांगा तेजी मम्मी आसता ती म्हाजी व्लॉग्स पळयता म्हजे मेकअपाचें कितें आहा तें सगळें पळयता. सो म्हाका खूब पयलीं तेंच्यांनी बूक करून दवरलेले UK साकूनच. आनी आयज सुद्दां तेंचें कांयच हें नासलें की अशें जाय तशें जाय. सोमतो ओगी बसून करून घेतला कशें जाय तशें सांगलां तशें केलां तेंकां. आनी ताका लागून न्हू हांव आनी थँक्यू म्हणटा तेंकां. आनी इतली म्हणल्यार सामकी डावन टू अर्थ अशी मनशां. सगळीं क्लायंट चडशीं म्हाका तशीच मेळटा तशीच आसता. आनी अशें बरें अशें तुजें वाडो ब्लेसिंग्स खूब दिता म्हाका. अशेंच करूं बरें जालें तूं करता आमकांय बी पळोवपाक मेळटा. Thank you so much, Sonia, for this beautiful makeup. Loved it. Best, Satya. The best. मोस्ट वेलकम. कालूय तुमी बरे रिव्यूज दिले म्हाका. Thank you, Sonia.